देवा प्रकृतीच्या बघता कामाच्या बापोय म्हण आडवळला गोऱ्याच्या साडका आधी करून जे आमची भावना कष्टात पिढ्या वळवत असत तांकां बरी सावधानी भलायकी सगळ्या आमच्याकडे भावनीक आमी देवाची शादी करूया मागूया जेजूच्या पवित्र पुरसा आमी त्याच्या अनुग्रह आमी तांकां बेकोनी भलायकी फावो जावं तशेंच मागूया जे सध्या काजराचो जल्माचो दीस सांगता ताका देवाचो आशिर्वाद आनी आदार आदी करून मागूया आमच्या सगळ्या भुरग्यां पासून 10वी 12वी आनी ह्या भुरग्यां पासून जी आपली परीक्षा दितात आनी परीक्षेची तयारी करतात तांकां देवा जाणून आनी गिन्यान करून बरे भाशेन अभ्यास करून आपली परीक्षा बरोवन तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया तेच भाशेन मागुया जाणें आपल्या पासून मागूंक सांगतात जांकां मान्याची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाची आदर करुया आयचे दीस केना लोगो तेच्या जल्मा दिसा देवा कागार मासीचे दीस कलयता बेबी लोगो आनी फॅमिली मागोया केना पासून ते सदांच जेजूच्या उजवाडांत चलून ताका पवित्र आत्म्याची कृपा मागोया देवा ताका सदांच आपल्या आशिर्वादान कृपेन बरोवन बरी सावध आनी बरोवन ताका फावो करून मागुया बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सगळ्या ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे बोट तुमची सवय असो आणि तुमच्या आत्म्या सवय असो म्हणजे मोगाच्या भावनांत वळांत आम्ही या प्रार्थीत काळात आसा आणि या प्रार्थीत काळाच्या काय आम्ही दिसाच्या दिसा आम्ही आमच्या भितर कितें करून बदल करूंक जाय आमच्या भितर विचारूंक जाय आमी 40 दीस जायते फावटी आमच्या भितर बडे चिंता येतात अरे ह्या शुक्रार आमच्यानी जेवंक जायना उपास करूंक जाय चड भूक लागता तशें न्हय तें आमी खुशालकाय करता पळय तें देवाच्या भावार्थान देवाच्या परमाशान आनी देवाच्या गिरांतान करूंक जाय आनी तेन्नाच आमच्या जिविताची नवसण ही जातली आमी देवाची आपणाकूय भुरगीं जातली आनी जे कोणी आयज वर्तमान म्हणटा कशे भाशेन ते जेजूक सांगता तुजे श्री सुपाय ते उपास करिना पूण आमचे करता ते कित्याक आमी जाणो आमकां सगळ्यांक आमचे भितर एक नवेपण हाडूंक जाय नवेपण हाडटलें जाल्यार आमचे कुडीक कुडी आमी धडवण दिवंक जाय आमी सगळीं पातकी म्हणून आमी जाणा त्यो आमची कोत्तर म्हणून आमकां परमासो आसा तर आयच्याच परमांतल्यान आमी मिसाल आमी वांटो घेवया म्हज्या मोगाच्या भावनांनी हे पवित्र गुटा वरवीं फावो ती परी सगळो मोग आमी आमची पातकां ओळखून घेवया हांव सोनवयता देवा आनी तुमकां म्हणिनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनाची हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडवण अपराध त्याचो सदां करणारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता चड पळयतात त्यो आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शास्त्राच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर
क्रिस्ता काकुटकर, Sonia Kakutko. सोनिया काकुटकर, Aqui a missão social उरलेले आसा. म्हाका ह्या सगळ्यांच्या बाबा भयणांक जी कोण बरी ना तांचे पासो तशेंच म्हाका ह्या बसता आमच्या फादरी पासो ताका बी भलायकी खूब फादरी म्हाका या देवाची कोणी ताका ती म्हाका या परंतु या काकूट सरा बापा प्राचिताची वाट आमी दवरल्या ते ताचे वाटेन दोयेन तूं आमकां चलय हे परी आमची कुडीची धडवड खऱ्या प्राचिताच्या मनान आनी काळजाचे भोगतेन आमी आचारी शिकोवन आमी मागता आमच्या सगळ्यांच्या पुता वरवीं तो पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता रातभर चलयता ती उस्सासनाच्या सासनाक आमेन. पहिले वाचप इसायास प्रवादाच्या पुस्तकावले वाचप. सरस्पर अशी म्हणटा, थांबून असताना भोग मार, तुरतुरे सारको तुझो ताळो ऐकून म्हजे परचे आपले गुन्हा पळय. जाकोबाच्या घरांना आपली पातळ करून दी. आपण सदांच कायद्यान चलपी आणि देवाची सांबाळपी कोर्जा जाली करुया. दिसान दीस म्हज्या पाटल्यान येयात. म्हजे साळ रोखून सोदतात, म्हजे लागीं नितीचे कायदे मागतात. देव लागीं आयलो पळोवन वतरेतात. अशें म्हणटात, तूं आमचो उपवास पळोवना जाल जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उपवास करचो. तूं परवा करिना जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उणेपण भोगचें. पळयात, तुमी उपवास करतात तेन्ना तुमचीच खुशी तुमी पाळतात आनी सगळ्या तुमच्या रिणाकारांक तुमी पिडापी दितात. उपवास करतात तेच बराबर तुमी सगळी आनी उजो करतात आनी दुऱ्या नासतना दूर दोळ्यांचेर तुमी उंटी मारतात. आयज पर्यंत तुमी केला तसलो उपवास करून तुमच्या पातकांचो ताळो कधीच वयर स्वर्गार पावचो ना. मनशाक दीसभर दूख दिवन माने भाशेक तकली भागून गोनाचेर आनी गोबराचेर आड पडून असलो उपवास म्हाका आवडटा जायत. असल्यान तुमी उपवास आनी सरेस्पराक मानता तसलो दीस मानतात. सरेस्परा देवाची उतर आयकात. म्हाका आवडटा तो उपवास वेगळो. अनितीचो सांगली मोडतात आनी सोसून नसो तो भार पेल्ल्या वेल्लो काडून उडयतात. धुमाळो सोंसतल्यान मेकळीक करून सोडतात आनी ताच्या खांद्या वयलो जोर मोडतात. भुकेल्यान तुमचो उंडो वांटून दियात आनी घरदार नसलेल्यान हिडार दियात. विवळ्या मनशाक पांगरून दियात आनी तुमच्या मासा रोगतांच्या सांडू नाकात. तेन्ना फांटे परी तुमचो उसवाड परजळतलो आनी तुमचे काय रोखडेच पेकतले. तुमच्या फुड्यान तुमचे प्रमाणीकपण वेतले आनी तुमच्या फाटल्यान सरेस्पराची मोहिमा. तुमी उलो मारतल्यार आनी सरेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यार आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशी हांगाच आसा. सरेस्पराची उतर. देवाचे मोडकार. जोबा, खालते जाल्ल्या काळजाक केदार तूं पाड करचो नाय. जोबा, काकूट सरा देवा काकूट उरताले. भो बनवाळा देवा गुन्या पुसून उडय. पातकांचो खड धुवन म्हाका नितळतो कर. रेवांतलो काळ म्हाका निर्मळ करून दवर. जोबा, निर्मळ काळीज रचून घाल तो हरड्यात म्हज्या. थीर मोन घोड करून देवा करचो दी म्हाका. तुज्या कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जोबा, तुज्या सोडवणेचो म्हाका संतोष भोगून आदार म्हूण म्हाका तूं थीर म्हूण सांबाळून पाप्यांक तुजो वांटो शिकयतलो देवा. तुजे चडशी पारखी परतून येतले सायबा. जोबा, उद्गार. तुम्ही जियेतरात जाल्यार बळेच सोडात आनी वाईट सोदतात आनी सरेस्पर तुमचे सवय आसतलो. सर्वेस्वर तुमचे सगळे असो. तुमचे सगळे असो.
मातयो प्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य अध्याय 9 ओळी 14 ते 15. जोवाचे शिष्य जेजू सरशी आले आनी तांणी म्हणलें, आमी आनी फारीजेव उपवास करता, पूण तुजे शिष्य उपवास करिना ते कशे? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर नवरो असो सोद, नवऱ्याचे पापणे दुकान आसूंक जाता जायत, पूण नवऱ्याक तांचे सरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपवास करतले. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वकाने तुका क्रिस्त कोंकणी जायना मदेकार भाशा बदलतात मी म्हणून जायना कित्याक कोंकणी शब्द आसा न्हय म्हणजे मोगाच्या बाबत आनी गोंयड्यान म्हणजे आमी दबाव म्हणून आयकपाक मागपाचें म्हणटा आमी आयकल्लो आसा तो ते उतो देवाचो उतो खालत्या जालेल्या काळजान केन्नाच तूं पाठ करचो ना हें आमी मनांत दवरुया. देवाचो उतो आमकां पळीत करता ह्या दिसांनी आमी आयकलां कशी बसल्या आमी सगळे तोराची येवंक जाय उपास करून उलोवण करून सुस्कार सोडून सगळ्या काळजान आमी सगळ्यात परासी येवंक जाय आनी तो आमकां आपल्या वेळगेन दवरतलो. ते आमकां कळलेलें आसा तो केन्नाच आमकां पाठ करिना. तो आमकां वेगळयता आनी आमकां परतून आपले सोबे धरून बापाक आमचें जिवीत कशें भाशेन आमी जेजू सोबे जावंक जाय तें आमकां दाखयता. आतां उपवास करतात तेन्ना आमचो हेतू कितें आसता? आमी आमचे पासून उपवास करिना, पूण आमचें जें आपलें पोट आसा तें पयस करून तातूंतले आमी भायर सरून देवा बरोबर रावूंक आनी देवा सारकी आमी जावंक दोयान बोवाळ दुसऱ्याक त्यो प्रोत्साहन परामर्श करतली आपलें जिवीत पयले वयले पावले दवरिनासतना तांकां पावतली हे भाशेन जावंक जाय. ते आमकां पयल्या वाचपाक पळीत केल्लेले आसा. आमी जेन्ना दोन वस्तू दुसऱ्याक वाचपाक सांगतात ते आमी मनांत दवरुया. जेन्ना जेजू ताचे बरोबर आसलो तेन्ना ताका उपवास करपाची गरज नासली. तो म्हणटा जेन्ना ताका काडून येतलो तेन्ना तुमी उपवास करूंक जाता हो जाय. जेन्ना आमी जेजू बरोबर आसताली तेन्ना जेजू आमकां सगळ्यांक दाखयता, पळयता आनी करून घेता. पूण जेन्ना आमी ताचे सरसुली पयस वतात तेन्ना आमकां उपवास करूंक आमकां ही नाकारणी दिवंक कसले वस्तू दी जावं जिणेची व चिंतनाची व चालीची ते नाकारणी की ना उपवास जाता. तातूंतल्यान मागीर आमचे जेजूसी येवंक जेजू आमचे बरोबर आसा ते एकवटान आमचें जिवीत ताका जाय पयले भाशेन जिवंक जाता. म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणानो कालूय आमकां सांगलेले समोर ते आसात ताचे नेम आसा बाकीचे सगळे आसा ते प्रमाणे आमी वाडूंक जायना. आमचे अस्तंगी पूण आमकां ताची करपा जाय आनी ताचो पवित्र आत्मो जाय आनी तेन्नाच की आमकां हे सगळें ताका जाय पयले तशें आमचें सगळें करून आमी सहकार करूंक जाय. तर आयच्या दिसान आमकां सगळ्यांक जेन्ना उपवास करता तेन्ना असलें आमकां देव सांगिना की आमी गुणगुणून आमचे भितर दुखी जावन खुशालकाय देवाची आज्ञा मांडटा म्हणून येवन आनी आमचे भितर देवाचे बरे पोट अशें भोगसणे येतले म्हणून आमच्या दिसान हें मागुया. आमेन.
Kitkiuyo C21 Kitenga kaja unya Kitenga kaide kasi Yamik bawa jaga Kite bedi kewota Kitenga kaja unya Kitenga kaide kasi Yamik bawa jaga Kite bedi kewota Mojo Moje kali janimo Mozo sabdo sanidu Sori moji jindana तुमचे बलिदान सर्वविधान त्या पापांचं होते जाऊन मागा हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानात आणि मोहिमेत आमच्या आणि अख्खे भविष्यवेच्या आदारात सर्वेस्वर मारून घेऊ पृथ्वी सर्वत्र आमच्या मुखार बापा प्राचीन काळाची दडवणीची आमची ही भेटवणी तुका भेटवयता ताचे वरवीं आमची काळजां तुका मानता तसली कोर आनी आमच्यो वायट वंदवण्यो दबावूंक आमकां अदीक सुरक्षीत कोर त्या मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं आणि तुमच्या आज्ञा सवय असो आमची काळजां उबारवी आम्ही ती सर्वेस्वरात थंय मारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया वय अशें आमी करूंक हवो स्वर्गस्वराक पवित्र बापा सर्ववेदान विश्वास तांच्या देवाक सर्व कार्य सर्वताय आमी तुका दिनवासूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीची आनी आमी धडपड दितना अगोणीचे तूं बोड पडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सिगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं शास्त्राचें इनाम आमकां दिताय त्या जेजू वरवीं उदेशी देवदूताचो गितचो सोल दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटा ताचे सांगती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर देव स्वर्ग आणि संसार बदला तुझ्या वैभवात उजाना उत्सर्गे सर्वेस्वराचे नावे येता तो सुभागी उजाना उत्सर्गे बापा परस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचो तुज्या पवित्र आत्म्यान घालून ही देणी पवित्र करपाक मागता जावं ती आमच्या सगळ्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खोशेन कोश्ट मरोंक सोंसुणेचे आदी ताणें उदो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पिची तेच परी जेवण जातो आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिनवासो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात
की म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सासणीक कोरोनाचें हें रगत पातकाचें मोगसोणें मेरच्याक तुटचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो केलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार ताचो गूट परगटुया. सौम्य तुझे मरण आम्ही समरमता आणि तू परत येसर तुझे पुनर्जन्म कोण परगटल्या. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उल्हास करता आनी ही सगळ्याची काल आनी वो जिविताचो व्हडलो ही सगळ्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी समजता. पवित्र आत्मा बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आमचे पृथ्वीचे विस्तार तुझ्या पवित्र सभेचो उद्दास कर आणि लिव आमच्या बाबा बाबा आमच्या प्रभू बाबा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गावर प्रतिकार प्रतिमुखार हाडून पुनर्जीवन कोणाचो बरो मेळया ते आमच्या भाव भयणीची काबूत कर. तांकां आनी तुजे इश्गोती मेळना समेस्तां तुजे परसोडेक मुखामळपण फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकोर मरिये देवाच्या माय संगाती भाग्यवान जुझेपी चौपती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान फ्रांसिस सेल्स भाग्यवान जोड भाग्यवान देवस्थान पिळ्ळे आणि सर्व काळी तुका मंडळीया त्या सगळ्या भक्त बरोबर सासनाच्या सुखां आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू प्रवी त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्ववेदा बापा सर्वंदनांनी वळखतो तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सर्वांची आज्ञा मनात धरून जेजूत शिकवलेलं मागणे आम्ही दिल करून घेऊया. आमच्या बाबा सर्वेश्वरा तुझे नाव पवित्र जावो, तुझे राज्य येवो, तुझी खुशी सकाळ सकाळ तुझी संसारांत जावो. आमचो रोज मेळटो गिरायक आमकां दे आनी आमी आमचे चुकलेल्या शिकाव तशी आमची पातकां बोस आनी आमकां काळांत पडूं नाका. तूं मेळटा सगळेच बरोसो वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोत्तरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुती सोर पातकांतली चिटोय आनी सोर आकांतांतली वठाय. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताची दिसकार आनी तुजे कशी पडटा तिका शांती आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ. जो जियेंदार तुवें देव सासनाच्या सासनान सगळ्याची शांती सदाकाळ तुमचे सवय आसूं. आणि तुमचे सगळे देवाचे शेळे संसाराचे पाप केले आमचे कौतुक कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप केले आमचे कौतुक कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप केले आमकां शांती दे. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा. शैलीच्या जेवणाक आपल्याक आमी सगळीं सहभागी. सौम्य आणि मोठ्या
Gityu year D21. Tan लागल्या होत्या Jesu, प्रार्थना जेव्हा आमच्या दोळ्यार बाप्पा शासनाच्या जिविताच्या कोणवऱ्या बाप्पा या पवित्र गुटान तुवें आमकां वाट दिलाय या काळात आमच्या पिडेस आत्म्यांक तूं काकुतीन दिताय तें फकत सुफळकायेन घेवंक आमची मनां अदीक आयकीन कर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सव्या वरवीं आमेन. सगळ्यात तुमची सवय आसूं अंत विजय आणि सत्प्रविधात
देवाचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे तुमचे आशीर्वाद लागू आमेन. वचूया क्रिस्ताचे मोगान आणि शांतीत तुमका धाडटा. देवाचे उपकार. तुझी तरणाटे सगळे फाटी रावा युथ प्रोग्राम आसा आश्रमात तर थोडे वेळ फाटी रावा तरणाटे. तुझी पवित्र